गोंयान काळे पॅन्थर जे आसा जांकां आमी बिबटे म्हणटा. बिबटे म्हणजे कशें आसता की बिबटे जे आसा ते काळ्या रंगाचे दिसता, ते मेलानीन नांवाची प्रक्रिया तेंच्या भितर जाता, ताका लागून तेंची तशी रुपां पळोवपाक मेळटा. आनी असो एक जो बिबटो आसा ब्लॅक पॅन्थर, तो आमचे जे महावीर राष्ट्रीय उद्यान आणि महावीर अभयारण्य जे आसा ह्या वाठारांतलो सोनावल म्हणून जो गांव आसा, त्या सोनावल गांवान देवळा भितर तो इलेक्ट्रीक शॉक लागून मेल्लेलो पळोवपाक मेळ्ळा. आतां हे जे जनावरां आसा, ही जनावरां मोठ्या प्रमाणात रेल्वे ट्रॅका पोंदा किंवा आमच्या देवळांनी किंवा हेर रस्त्याच्या वाठारांत भोंवतना मेल्ली पळोवपाक मेळटा. आनी हालींच्या दिसांनी 2 ब्लॅक पॅन्थर जे आसा ते मेल्लेल्याची उदाहरणां घडलेली आसा. ब्लॅक पॅन्थर गोंयांत ना ना म्हणपी लोकांक ही एक घडणूक जी आसा, ह्या घडणुकेन आमकां दाखोवन दिल्लेलें आसा की आमचें जंगल जें आसा कितलें ग्रेस्त आसा. आनी सोनावल ह्या वाठारांत जो ब्लॅक पॅन्थर मेल्लो आमकां मेळ्ळो आसा ते आमकां दाखोवन दिता की आमचे रानां असुरक्षीत आसा. हे असुरक्षीत आसल्या कारणानूच तेंचे मृत्यूचें प्रमाण जें आसा हें आमकां आयज वाडत जाल्लें पळोवपाक मेळटा. The voice for coin.